हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशी आहे तुम्ही सगळी? आज सजमतां तुमचं बरें आहे म्हण आमी बी बरें आहे. आयज न्हू हांव न्हू तुमकां न्हू ग्रीन चिकन करून दाखयता गोवन स्टायल. चल हांवें न्हू 1 किलो न्हू चिकन घेला. चिकन मातशें म्हाका धाकटी मेल ती 1 किलो आहा ती. हांव तें बरें हांवें धुयलां. आतां हांव धुयन बी तेका हांव मीठ लायतलें. येदेशें मीठ लायता आनी मीठ लायन हांव तें मिक्स करतलें. आनी तुमकां जायना जाल्यार तुमकां जिंजर गार्लीक पेस्ट लावपा जाता. म्हळ्यार म्हाका न्हू आतां जिंजर गार्लीक लायन पेस्ट लायन टायम ना दवरपा. हांव तें आतां फास्ट करता. सो हांव सगळें आतां हें अशें करून मिक्स करून सेपरेट दवरतलें. आनी हांव न्ही तेजो न्हू मसालो दाखयता तुमकां. सो हांवें घेला जितें कोथमीर 1 बंडल घेला जितें कोथमिरीचें. आनी हांवें मिरसांग घेले 5 मिरसांग घेले. आनी हांवें एक बोटा येदें आलं घेलां. आनी हांवें लॉंग घेयलें एक आसता ती 15 आसता ती. आनी हांवें हेंचो पेपर घेला आनी इल्लो तिखी घेयल्या. आनी जीर घेयला तें धाकलें टेबल स्पून आसा तें घेयलां जिरें. आनी हांवें घेयला लसूण. आनी हांवें येदेशी घेयल्या आमसाण. ओके. आतां हांव न्हू हें न्हू सगळें मिक्सरान हाडटलें. आनी मागीर हांव तें चिकना लायतलें. आनी हांवें घेयलां हें दाखयता. चोय हांवें कांशा घेयले 4 कांदे आनी 2 टोमाट घेयले आनी 1 मिरसांग घेयल्या. कित्याक हांवें मिरसांग हाडपाक गायलें न्हू. सो तेका लागोन हांवें एकू घेयल्या मिरसांग होणा घालपाक. आनी हें कितें करपा जाय तूं आतां हें न्हू सगळें हांव वांटून न्हू लायतलें. आनी हितून न्हू हांव हळदी पावडर घातलें म्हळ्यार हांव मिक्सरान घातलें. ओके. सो आतां हांव घेता मिक्सर घेता. आनी हांव तें मिक्सरान हांवें घातां ही आमसाण घातलें. आनी हांव घातलें गार्लीक घातां. तो तिकी कुडकुडयता. आनी लॉंग घातां. आनी कालाफूल सोल घातां. आनी पेपर घातां. आनी जीर घातां. ओके. जीर घातां आनी आलें आनी मिरसांग्यो कुडीक करून घातां अशें करून. आनी घातां कोथमीर. ओके. कोथमीर घातां. आनी तेजे वयर घातलें हळदी पावडर. हळदी पावडर अशें करून घातलें. आनी हें सगळें आतां मिक्सरान हाडटलें. आनी मागीर हांव तें मसालो लायतलें. ओके. चिकन अशें मगे आतां मसालो जालो रेडी. चोय मसालो मगे रेडी जालो. आतां हांव कितें करता तो हो मसालो न्हू हें न्हू चिकना लायता अशें करून लायता आनी मातशें करून दवरता मॅरिनेट करून. ओके. मिक्स करून दवरता लायन. सो हांवें मसालो आतां हितून सॉल्ट हितून घायलो मसालो. आनी हांवें तें मातशें करता आतां एक मातशें दवरतलें सायडीन. आनी हें सायडीन दवरता. आनी हांव ही न्हू 2 टोमाटां आनी 4 कांदे ते हांव न्हू बारीक काततलें आनी होणां घातलें. होणां घातलें तुमकां दाखयता. आतां हें कांदो कातलो आनी एक जितें मिरसांग घातली आनी 2 टोमाट घेयलो ती घातलें. आतां हांव कितें करता जाणा हें हांव न्हू होणां घातां. आनी होणां हांवें कुकर गरम करून दवरलो आहा होणां घालपाक. सो आतां हें सगळें घेवन वयता आनी तुमकां दाखयता. कुकर गरम जालो आनी तेल घातां कुकरान. घातां कांदो. होणां घायलो कांदो आनी कढीपत्ता घातां. कढीपत्ता घालून सार मारता. आनी मागीर हो गोल्डन ब्रावन जालो म्हणटकूच हांव मागीर तितून टमाट घालता. हें जालो आतां घालता टमाट. घालून मातसो ताचे मुगेलें होण हें भाजलें. आतां हितून घालें चिकन. चिकन घातलें आनी हांव गॅस सारकी स्लो करतलें.
आनी हो मसाला हेजो उदक घालतलें आतां हें तो मसालो काडला सगळो मिक्सराकूय बी लागलो आहलो तो आनी हेकाय लागलो आहलो तो काश्या हातून हें घालता आनी हांव न्हू चिकन न्हू स्लो गॅसीचेर न्हू एक सिटी मारतलें आनी हांव बंद करतलें आनी तितून हांव एक घालता मॅगी थंय मॅगी घालतलें थंय उदक बी कांय घालना थंय मॅगी घालता आनी हांव कुकर आतां बंद करता हें उदक न्हू आनी सुट्टलें सो हांव हें आतां कुकर बंद करता आनी जायत म्हणटा गॅसीचेर दवरलें जाल्यार लासोता म्हणून चोय मुगे हांव न्हू इतू स्लो दवरता गॅसीचें इतू स्लो दवरपा जाय सारकी स्लो आनी हांव एक सिटी मारली म्हणटी बंद चॅक करून चोयतलें मात शिजलो जालें हेचो आतां मुगेलें चिकन जालें बंद केलां हें आनी ओपन करता चोयता चिकन मुगेलें बरें शिजोल तें जालें तें शिजोल तें दाखयता हेंचें मुगे चिकन जालें रेडी ग्रीन चिकन रेडी आनी न्हू हांवें तितून उदक बी घालून ना तुमी चोयलोलें थोडेंशें घालून आख्खें उदक थंय चिकनाचो आपुणूच सुटोना थंय स्लो गॅसीचेर दवर जाल्यार न्ही उदक आपुणूच सुटोता सो उदका बी गरज ना तर चड उदक समज घाल जाल्यार न्ही तें मागीर पातळ जाता मागीर टेस्ट मागीर बरो लागना आमगे चॅनल समज तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें आनी कमेंट्सान सांगाय केसो रेसिपी बी तुमकां जाय जाल्यार ओके बाय गुड नायट